मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. जेम्स मिशनर हो अमेरिकाचो एकटो फामाद बरोवपी आसलो आनी त्या वेळार ड्वायट हो अमेरिकेचो प्रेसिडेंट आसलो. आतां प्रेसिडेंटान एका आपल्या कार्याक आनी त्या कार्याक मागीर जेवणय आसलें ताणें जेम्स मिशनराक इन्विटेशन धाडलें, कार्ड धाडलें. जेम्स मिशनरान प्रेसिडेंटाक ड्वायटाक एक चीट बरयली. मिस्टर प्रेसिडेंट, तुमी म्हाका तुमच्या जेवणाच्या कार्यावळीक आपोवणें दिलें, तुमकां देव बरें करूं. पूण त्याच दिसा त्याच वेळार म्हजे एके टिचरीचो सत्कार आसा आनी तिणें म्हज्या जिवितांत खूब प्रभाव घाल्लो आसा आनी ती म्हाका खूब मोगाची. हांव जर तुमचे कार्यावळीक आयलो ना व्हडलेशें कांय तुमकां उणें पडचें ना, पूण हांव जर तिच्या सत्काराक जर गेलो ना तर ती म्हाका चुकतली आनी हांव तिका ते घडयेक चुकतलो, देखून माफ करात. तेन्ना प्रेसिडेंटान परत ताका जाप दिली, तुमी सांगलेलें हें खरें मिस्टर मिशनर. तुमच्या जिवितांत एक 10 तरी प्रेसिडेंट तुमकां पळोवपाक मेळटले, पूण जिवितांत एक बरी शिकोवपीण, एक बरी टिचर चुकून मेळटा हें खरें. आमकां जी शिकयतलीं आसात न्ही ती खुबशीं आसतात. थोडीं आमच्या प्राथमीक शाळेंत, मागीर हायस्कुलांत, मागीर हायर सेकंडरी, कॉलेजींनी, पोस्ट ग्रॅज्युएट आसतात, शिकयतात. पूण सगळींच कितें आमचेर प्रभाव घालतलीं अशें म्हणूंक जायना. भोव थोडीं अशीं आसतात तीं आमचेर खूब प्रभाव घालतात आनी तांकां लागून आमचें व्यक्तित्व, पर्सनॅलिटी घडटा आनी तांकां आमी मारासर विसरना. जरी आमकां तांकां मेळपाक मेळना, संद ना, पूण आमी तांकां विसरना. तांचे विशीं आमी चिंतता, तांचे विशीं दुसऱ्यां कडेन आमी उलयता. एक बरो शिकोवपी वा शिकोवपीण एक पवित्र काम करता. आतां उरलीं कामां कितें अपवित्र अशें म्हणूंक हांव सोदिना. हें हांव शिकोवपाचें काम पवित्र इतल्याकच म्हणटा कित्याक थंयसर तूं एका मनशाक घडयताय, मनशाचेर तूं इतलो प्रभाव घालताय. आनी पळय, चड करून जीं ल्हान भुरगीं आसतात प्राथमीक शाळेंत, एलिमेंटरी शाळेंत, तांकां कोण शिकयता त्यो टिचरी एकदम बऱ्यो आसच्यो पडटात. विशयांनी बऱ्यो आनी चड करून गुणांनी बऱ्यो अश्यो आसूंक जाय. कित्याक ल्हान भुरगीं म्हणजे एकदम उक्त्या मनाचीं, तांचे कडेन भेदभाव असलें कांय ना. टिचर कितें सांगता तें देवाचें उतर कशें ती मानता. टिचरीन जरी चुकीचें सांगलें त्या भुरग्यांक सतच कशें दिसता. देखून पळय, घरा वेतच आवयन जर कितें म्हणलें ती भुरगीं, आवय कितें म्हणटा, मम्मी तुका हांवें समजना, टिचरीन सांगलां म्हाका अशें, तूं ओगी बस, पळय अशी सांगता. म्हणटच केदी व्हडली मोठी जबाबदारी ही आमच्या प्राथमीक शाळेंत शिकोवपी टिचरींचेर आसा. पूण ताचेर आमच्या सरकाराचें म्हणा, शिक्षण खात्याचें लक्ष आसा वय. तांकां कितें दिसता, कोणेंय जाता उपकारता, कोणेंय शिकयल्यार उपकारता, कित्याक ल्हान भुरगीं म्हणून. ना, ल्हान भुरग्यांक शिकोवपी टिचरी चडांत चड क्वॉलिफिकेशन आसल्यो आसूंक जाय. फकत विशयाची म्हायती, एक डिग्री मेळ्ळ्यार पावना. तांकां वागणुकी शास्त्र म्हणजे सायकॉलॉजी
चड करून भुरग्यांची सायकॉलॉजी हाचें शिक्षण आसूंक जाय, ताची खबर आसूंक जाय. बाबा भुरग्यांक कशें शिकोवंक जाय, भुरग्यां कडेन कशें उलोवंक जाय, भुरग्यां कडेन कशें वागपाक जाय, असलें आसूंक जाय. असलें आमच्या देशांत व्हडलेशें कांय ना. ताचे कडेन आमचें लक्षच ना. कित्याक ह्या ल्हान भुरग्यांचेर जो प्रभाव पडटा ताका लागून त्या भुरग्यांचें व्यक्तित्व घडता आनी त्या भुरग्यांचें जिवीत बदलूंक शकता. एके टिचरीक लागून भुरग्यांक शिकपाचेर कांठाळो येवं येता, एका विशयाचेर कांठाळो येवं येता, चड करून गणिताचेर. कित्याक गणीत शिकोवपाची एक पद्दत आसा. आमकां दिसता गणीत म्हणजे कठीण, तशें कठीण म्हणलें कांय ना. तूं जर तांकां एका बरे पद्दतीन शिकयशी भुरग्यांक गणीत कठीण जावचें ना. तें गणितच न्ही, मागीर परिसर अभ्यास EVS म्हणटा आमी तें आसा, वा भास आसा, ती मागीर खंयचीय भास जावं, आपली आवय भास जावं, इंग्लीश जावं, मराठी, हिंदी, कोंकणी, खंयच्यो भासो आमी शाळेंत शिकयता पळया, त्यो भासो बऱ्या भाशेन त्या भुरग्यांक शिकयल्यार ती भुरगीं शिकतात. जायते फावटी थोड्या भुरग्यांक, चड करून क्रिस्तांव भुरग्यांच्या तकलेंत एक हें आसा, हिंदी कठीण म्हणून. हिंदी कित्याक कठीण? कठीण कित्याक म्हणून आमच्या तकलेंत आसा तें कठीण म्हणून. पूण तेच जर टिचरीन तांकां बरें समजावन सांगलें, बरें शिकयलें, भुरगीं शिकता, शिकना अशें कांय ना. पूण म्हणजेच ह्या प्राथमीक मळाचेर शिकोवपी टिचरींचें काम, हाका लागून हांव म्हणटां, पवित्र, कित्याक विशय शिकयतानाच ती त्या भुरग्याचें व्यक्तित्व घडयतात. ताची कितें देणी आसात भुरग्यांत कसली ताकत आसा ती तांणी सोदून काडूंक जाय. भुरग्यांची उमेद वाडोवपाक जाय आनी हाका लागून भुरगीं वयर सरतलीं आनी देशाची बरी नागरिकां ती जातलीं. म्हणटच ज्यो कोण टिचरी हो व्हिडियो पळयता आनी ती जर प्राथमीक मळार शिकयता, तर तांणी अशें चिंतचें न्हय, आमी ल्हान भुरग्यांक शिकयता, आमी एलिमेंटरी शाळेंत शिकयता, ती पळया हायस्कुलांत शिकयता, ती कॉलेजींत शिकयता. ना, असले भावनेर रावचें न्हय. हांव कितें काम करतां तें भोव पवित्र काम करतां. म्हणटच हांव हायस्कुलांत शिकोवपी वा कॉलेजींत शिकोवपी टिचरी मास्तर परस कांयच उणें न्हय, उलटें जाल्यार हांव तांच्या परस महान. असल्या चिंतपान उमेदीन भुरग्यांक समजोवन घेवन शिकोवचें आनी आमच्या भुरग्यांक बरी नागरिकां करची, अशी म्हजी तांकां विनंती. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.